मनोहर पर्रिकर हांणी सद्याक लोकशाहीची फकाणां चलयल्यांत. लोकशाहीच्या राज्यांत तांणी हे राजेशाहीच चलयला ते बरे नात हे विशीं आमकां पुरायेन सहानुभूती आसा. पूण तांच्या हे पिळयेक लागून प्रशासन ठप्प जालां. मुख्यमंत्र्यांनी तांचे लागीं आशिल्लीं खातीं हेर मंत्र्याक दिवचीं आनी प्रशासनाची जतनाय घेवंक एका मंत्र्याक नेमचो ही आमची मागणी घेवन आपूण ह्या उपोशणाक बसला. तांणी ही मागणी मान्य करी मेरेन आपूण उपोशण चालू दवरतलो अशें समाज वावुरपी राजन घाटे हांणी सांगलें. शुक्राराच्यान ते पणजे आझाद मैदानाचेर ह्या निमतान आमरण उपोशणाक बसल्यात. पर्रिकर हांणी पयलीं अमेरिकेच्यान प्रशासन चलयलें, उपरांत दिल्लीच्यान आनी आतां तांच्या घरांतल्यान चलयतात. खरें म्हळ्यार प्रशासन हें सचिवालयांतल्यान चलोवंक जाय. पर्रिकर सद्याक कोणाकूच मेळनात, पत्रकारांक सोडाच मंत्र्याक लेगीत मेळनात. तांकां स्वादुपिंडाचो कर्करोग जाला अशें भलायकी मंत्र्यांनी सांगिल्लें. हो दुर्धर रोग, अशी पिडा जाल्ल्या मनशाच्यान प्रशासन चलोवंक जावचें ना. कदेलाचो अदीक सोस बरो न्हय. 7 दीस पयलीं तांकां आपणे माध्यमा वरवीं तांणी आपणाली खातीं हेर मंत्र्याक वांटून दिवची अशें कळयल्लें. ही मागणी जो मेरेन मान्य करचे नात तो मेरेन आपूण उपासाक बसतलो अशें घाटे हांणी पत्रकारांक सांगलें. कारण मनोहरबाब काल गेल्या जवळ 9 महिने तो आमकां दिश्टी सारको पडना. तो अमेरिकेक चल्लो आपले कितें आजार आसा म्हणून आनी थंय 3-3 महिने रावता. थंय तो थंयसून तो सरकार चलयता. मागीर तो दिल्ली गेलो, थंयसून तो सरकार चलयता. लोकांक कोणाकूच कांय खबर ना आमच्या सारक्या लोकांक की ताका कितें चला ते एक्चुली. पूण आयज येतलो फाल्यां येतलो अशें म्हणून म्हणून तो पावत ना गोंयांत आनी आमच्या सेक्रेटरीन सुद्दां. मागीर आतां तो तालिगांव आसा आपल्या निवासस्थानी आसा तरी सुद्दां तो येना. थंयसून तो सरकार चलयता. ही जाली राजेशाही. ही राजेशाही असली लोकशायेन उपयोग ना. काल पयरूच ते आमच्या विश्वजीत राणेन जेन्ना एक स्टेटमेंट केलो की ताका पॅन्क्रेटीक कॅन्सर जाला म्हणून. हें व्हडलें दुखणें, हें दुखणें व्हडलें जावन आसा. कारण हांव त्या दुखण्याक सुद्दां हांव गेल्लो आसा. म्हजो भाव, म्हजो बापूय ह्या दुखण्यांसून गेल्लो आसा. आनी अशा ह्या दुखण्यांसून जर मनोहरबाब पर्रिकर लडटा जाल्यार म्हाका दिसना तो ॲडमिनिस्ट्रेशन हें सांबाळटलो म्हणून. अशा परिस्थितीन आमचें ॲडमिनिस्ट्रेशन कशें उरतलें? आनी दुसरें म्हणजे लोकशाही कशी उरतली? आनी सगळ्यांक व्हडलें म्हणजे आमचे कॉन्स्टिट्युशनचे तूं अनादर करता. हें खरें म्हटलें मनोहरबाब पर्रिकरान चिंतूंक जाय आसलें. पूण म्हाका दिसता लोकशाही जर लोकशाहीचो काबार करून उरपाचें काम आयज मनोहरबाब पर्रिकर करता म्हणूनच हांव त्या खातीर उपासाक बसलां. भाजपाचे वावुरपी हे विशीं खोशी नात. ते आपणाक तांचो पुराय तेंको आसा म्हूण सांगतात. पूण ते फुडें येवंक तयार नात अशें घाटे हांणी सांगलें. वेवस्था आसा ती तुमी करपाची. कारण लोकशाहीचो जर जय आसा जाल्यार तो फक्त असोच नाल्यार ही राजेशाही जातली. आनी राजेशाही नाका म्हणून फ्रीडम फायटरांनी आमकां हे फ्रीडम करून दिल्ले आसा. म्हणून मागता हय हांव बसतलो. हांव पर्यायी वेवस्था तितूनच आनी सांगता तुका. पर्यायी वेवस्था जी आसा तेणें सगळीं आपली खातीं काडून बाकीच्या मिनिस्टरांक दिवपाची वाटपाची. आनी थंयचो एकटो कोण तरी असो दवरपाचो की तेणें ॲडमिनिस्ट्रेशन सगळें पळोवनी जेणे करून ॅडमिनिस्ट्रेशन सारकें चलोनी. आयज खुबशे लोक 3,000 म्हणजे गेल्या फावटीत आमचो स्पिकर डेप्युटी स्पिकर उलयला 3,000 खंय नोकरी आसा खंय अजून मेळना. पळय खंयचे जर आसा न्हू कारभार, राज्यकारभार जो आसा तो खरें म्हटल्यार सचिवालयान करूंक जाय. कळ्ळें तुका न्ही? आनी आमचो तुमी जे प्रेस रिपोर्टर आसा, प्रेस मिडिया जे आसा, ती आमचो चवथो लोकशाहीचो चवथो खांबो. जे कितें तूं करता तो प्रेस रिपोर्टाक सांग. आमकां तूं मेळनाका एटलिस्ट तूं प्रेस रिपोर्टरांक सांग. तांकां तरी तूं आधार कर. तांकां सांग तांकां तूं सगळ्यांचो अनादर करता. जे प्रेस रिपोर्टर आमकां सांगतले फाल्यां सगळे लोक जनतेक सांगतले बाबा हें अशें अशें घडलां म्हणून तूं कोणाक मेळत ना. पण आमी कशें समजपाचें? आनी म्हाका दिसता काँग्रेस पार्टीनी एक फायल केल्ली आसा ती सायनी जे मारता ती फॉर्जी म्हणून. ती कोण मारता सायनी कशें कळटलें आमकां? कारण आतां फाटल्या दिसांनी स्टेटमेंट कोण कोण करता की आतां तो चलता बाल्कनीनसून आनी कितें करता. हें कितें? हीं फकाणां करता तुमी. तुमी मनोहरबाब पर्रिकराची सुद्दां फकाणां करता आनी आमची फकाणां करता लोकांची. सगळ्यांनी सांगलां, खास करून सगळे जाण सांगलां आमकां. पूण खास करून तुमकां सांगता बीजेपीचे कार्यकर्ते जे म्हाका फोन करून सांगता तुजो आयक सांगता ते सांगता कितें आमकां येवपाक जावचें ना. पूण कित्याक आमकां सगळें पळयतले फाल्यां सकाळीं आमचेर कितें हें करूं शकता. कळ्ळें तुका न्ही? त्या खातीर मातशे आमी तुजो फूल सपोर्ट आसा अशें म्हणटा ते. पूण म्हाका तशें नाका एक्चुली. तुमी उगड जाय म्हणून सांगले तेका
कारण ही लोकशाहीची घंटा जावन आसा. हांव सगळ्यांक अपील करता, पॉलिटिकल पार्टी स्टुडंटांक, कॉलेजच्या भुरग्यांक, सगळ्यांक सांगता, शेतकऱ्यांक, कामदारांक, एनजीओक, की हो लोकशाहीची थट्टा जावन जाल्ली आसा. आज मनोहरबाब पर्रीकर थट्टा करता लोकशाहीची. लोकशाही वाचोवंक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकजूट रावंकूच जाय. आनी हांव खंयच्या पार्टीच्या बॅनराचेर रावंक ना, हांव एक नॅशनल आरटीआय वाडी आनी म्हाज्या वांगडा थोडे एनजीओ बसलेले आसा. हे एनजीओचे तरी तुमी हे करात. आनी हांव प्रत्येक जाणांक उलो मारता की प्रत्येकाचो विचार जावन आसूंक जाय की आमी लोकशाही वाचोवंक जाय. लोकशाही वाचली जाल्यारूच आमचो देश फुडें सरतलो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार देवेंद्र गांवकार, पणजी.